म्हाजे कडेन वयर जे लोक आसा न्हू त्या लोकांची प्रेस तर आमी पयर सीएमाक मेळ्ळे सीएमाक आमी सगळे मेळ्ळे मागीर सीएमान कशें सांगलें की आमी राजू कलमंचान प्रोग्राम आहा त्या प्रोग्रामाक तुमचो आमी विशय डिस्कस करूया तेजो म्युन्सिपाल्टी कडेन तसो तेणें वेळाच वेळ काडून आमकां टायम दिवन आमचो विशय तो डिस्कस जालो तर चडशे मिनिस्टर बी आसले आमदार आसले आनी आमचो लोकल एमएलए आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायको आसलो आनी तेंच्या फुड्यान सीएमान सांगलें की म्युन्सिपाल्टीक 2-3 तुमी प्लॅन तयार करा 2-3 कडेन आनी आमकां कन्फर्मेशन घेया आनी आपल्या कडेन येया आनी मागीर प्लॅन खंयचो बरो बसता न्हू तांकां मान्य जाता न्हू तो फायनल करुया आनी ते मेकळे करुया म्हणून आमी सीएमाक धन्यवाद म्हणटा की टायम नासतना तेणी आमच्या खातीर टायम काडलो बिजी शेड्युलान पूण आमचें काम तेणी केलें अशें आमकां दिसता कितले कितले आसा कितले जाण आसा सगळे टोटल व्यापारी आमी 60-65 जाण आतां डिमांड कितें तुमचो डिमांड म्हणल्यार आमकां म्युन्सिपाल्टी कितें सांगता की आमकां थंय घालता वेजिटेबल मार्केटान पूण आमी सीएमाकूच थंय सांगलें की आमकां ती प्लेस आदी सोयस्कर ना थंय आमकां बिजनस जावचो ना आमी सांगलें की रॅम्प आसा पळय हो हे रॅम्पाक आमकां तुमी रॅम्पाक सारको अलॉटमेंट करा अशें आमी सांगलें आता 3 तुमकां तेणी ऑलरेडी दिले ऑप्शन दिले 3 तेणी म्युन्सिपाल्टी सांगलें तुमी 3 प्लॅन करा आनी कितले दिसा टायम दिलो तांकां कितले दिसा टायम टायम दिवना टायम दिवना पूण सद्या तुमी आतां दुकानां चालू आहा काय बंद आहा आमची दुकानां चालू आसता आमची 3 दिसांनी तुमी भायर सरा सांगलेलें सांगलेलें मागीर ते सीएमाची मिटींग जाली पळय न्हू मागीर हांवें सीओ घेताले तुमी ती इलेक्शन नोटीस मारल्या पळय कितें कितें ती म्हणून सद्या व्हडला म्हणून सीएमान सांगलें न्हू अशें म्हणून ते सीओन सांगलें आतां केन्ना पर्यंत सॉल्व जातलें अशें काय ना पयलीं आतां म्युन्सिपाल्टी प्लॅन कर म्हणटा न्हू प्लॅन केल्या उपरांत सीएमा कडेन वयतलो सीएम मागीर फायनल करता सपोज तिनूय पर्याय जर तुमकां मान्य ना जाल्यार फुडें कितें तिनूय पर्याय न्हू आमी आमचें हें येतलें न्हू ओपिनियन दितलो बाबा आमकां 2 मान्य खंयचो रॅम्पार एक आनी आमी एक सकयल बेजमेंटान फिक्स मार्केट शिफ्ट केला पळय न्हू तेंच्या ऑपोजीट आमकां 2 पर्याय मान्य सगळ्यांक मान्य आमी ते पळय सीएमाकूय सांगलां आनी म्युन्सिपाल्टीकूय सांगलां आमी खंयचो पर्याय तो फिक्स आसचो अशें आसा फिक्स आमचो हो हांगा परत आनी चेंज जावपाक येना ना चेंज जावपाक जाय थंय कितें जालां सकयल आमी सकयल गेल्यार आमकां मागीर तें टॅम्पररी जातलें आनी हांगासर दिला न्हू आमी हांगा परमनंट जातलें म्हणजे ह्या जाग्याक प्रायोरिटी आसा ह्या जाग्यार आमची प्रायोरिटी पूण हांगा मार्केट आनी आमकां आमचो लोकल मिनिस्टर न्हू तेणें सांगलें आनी म्युन्सिपल कावन्सिलराकूच तेणें सांगलें की हांगा तेंका घालया वेवस्थीत प्लॅन करा आनी हांगा घालया हें सांगलें आमकां रवी हय आमी पयलीं ताका मेळ्ळे सीएमाक मेळचे पळय तेंकां मेळ्ळे आनी सीएम तेणी रवी कडेन मिटींग म्हणजे कितें आहा सीपी आसलो डेप्युटी कलेक्टर आसलो आनी सीओ आसलो तेंच्या फुड्यान तेणी आमकां एश्युरन्स दिलें की तुमकां सगळ्यांक हांगा घालता मागीर दुसरे दिसा अचानकूच कितें जालें कावन्सील जे येयलें आनी आमकां मागीर तुमी सकयल करा आमी म्हटलें आमकां 5 वरांक सांगलां हांगा घालता म्हणून आनी तुमी आतां कशें घालता आमकां मागीर तें मान्य ना सो आतां विशय सुटाव जातलो सो दिसता न्हू सीएमान लक्ष घातला म्हणून 100% जावपूच जाय ओके